आज आम्ही वेर्णा आयिल्ले आसा. आमची जी स्कीम आसा मुख्यमंत्री गोंयचो टॅक्सी पात्रांव, ह्या स्किमीचो आज आनी 10 गोंयकारांक बेनिफीट जावपाचो आसा. आज आमी झिरो डावन पेमेंटाचेर आज ह्या बेनिफिशरींक हुंडाय ऑरा व्हेकल आज डिलिव्हर करपाचें आसा. झिरो डावन पेमेंट अशें कित्याक म्हणटा की ह्या व्हेकलाचो डावन पेमेंट जो आसा ती गोवा मायल्स आपले स्वताच्या पयशांनी करता आणि ही व्हेकल जी आसतली ती ह्याच बेनिफिशरीच्या नांवार आसतली डे वनाच्यान. तांकां कांयच आपले पयशे घालपाची गरज ना हो धंदो स्टार्ट करपाक, रायट. सो आतां हांव तुमकां ह्या बेनिफिशरीची नांवां सांगता. सो पयलें नांव जावन आसा अमेया नायक, बिट्टू गडेकार, संदेश गांवकार, बाब कृष्णा, रवींद्र गावडे, अक्षय सालगांवकर, यशवंत पार्सेकर, फ्रांसीस परेरा, बाब श्रीनिवास. ओके. सो आमचे हे गोवा मायल्साचें जे विजन आसा पळय तें व्हेरी क्लियर आसा. आमकां जाता तितले गोंयकारांक एम्पावर करपाक जाय आनी आपलो स्वताचो धंदो करपाक एनेबल करपाक जाय, हें आमचें विजन आसा. आनी आमी हाजे खातीर गोंयकारांक बिजनस करपाक गाडी काडून दितले, तांकां बिजनस करपाक ट्रेन करतले, तांकां बिजनस दितले आनी तांकां बिजनसाक जी हेल्प लागता ताचें आमचे कडेन प्रोविजन आसा. थँक्यू. म्हाजें नांव विठू कडेकर, हांव पेडणे रावतां आनी हांव आतां गोवा मायल्स सेंटर गाडी घेतल्या. सो गोवा मायल्सान म्हाका खूब सपोर्ट केला आनी तेंची सर्वीस बीन बरी आहा. गोवा मायल्साची गाडी व्हरपाक आयला. हांवें जेन्ना एप्लाय केलें तेन्ना गोवा मायल्सान म्हाका भरपूर बरो सपोर्ट केलो. म्हाजें काम फास्ट केलें कितें. आनी ह्या गोवा मायल्साची जर तुमी गाडी घेता आसत हातूंत भितर बेनिफीट आसा. गाडी घेतला आनी म्हाका गोवा मायल्सान सपोर्ट केला आनी बरें केला आनी तेंची स्किमीय बरी आहा. सो इन फ्युचर कोणी बिजनसान एंट्री करपाक सोदता तेंच्यांनी बिंदास गोवा मायल्सान वचपाचो. तेंचो सपोर्टूय तसो बरो आहा आनी तुका स्किमूय बरी आहा. ताका चड काय करपाची गरज पडना. आनी मुखार आतां कोण घेवपी आसा तांकां म्हाका सांगूंक दिसता की जर तुमकां गाडी घेवपाची आसा जाल्यार तुमी गोवा मायल्साचे घेया. काम तेच दितात आनी तुमकां भरपूर बेनिफीट आसा.